मोगाच्या बाबा भयणीनो, एब्राहम लिंकन पयलींच फावटी निवडून आयले पळय तेन्ना तो आपलें भाशण दिवपाक तयारी करतालो. आनी भाशण दिवपाक तयारी करतना ताका थंयसर जायते हाल्ले व्हडले व्हडले डिग्निटरीज ताचे मदें एकलो उद्गारता, जाणो जाव एब्राहम, तुजो बापूय सामार हाल्लो आनी म्हजे फॅमिलीक तो मोचे शिंवतालो, वाणो शिंवतालो. सोरबंदी हाले मातशे हांसले. एब्राहम लिंकनान ताका जबाब दिलो, म्हजो बापूय खरेंच सामार. ताणें न्हूच फकत तुजे फॅमिलीक पूण जायत्या फॅमिलींक मोचे शिंवल्यात. तो आपलो वावर मोगान कोत्तालो, प्रमाणीकपणान कोत्तालो, कोणाक फटय नाहल्लो. आनी भाशेन तो बरोच सामार कसो जियेलो. हें आयकून दुसऱ्यांक सट जालें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी नियाळ कोत्ता आमची मुळां आनी आमची मुल्यां ह्या दोन विशयांचेर. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची मुळां खंय आसात? आमची मुळां खंय आसात? हांवें म्हणटा आमची मुळां आसा आमचे शीत कोडयेन. आमची मुळां आसा आमच्या साद्या न्हेसणान. आमची मुळां आसा आमच्या ल्हान ल्हान घरांनी. आमची मुळां आसात आमचे फॅमिलीन. आमची मुळां आसा आमच्या घोराब्यांत मागणें. ही आमची मुळां. आमची मुल्यां कितें? आमची मुल्यां घोराब्यान बाराबोर मागणें करून एकठांय मोगान जियेवप. घोव बायल कशीं एकामेकाक विस्वाशी रावप, एकामेकाचो मोग करप, एकामेकाक बोगसप. आमची मुल्यां आमच्या भुरग्यांक शिकोवप, कितें बरें कितें वायट, कितें करूंक जाय कितें करूंक फावना. आमच्या भुरग्यांक शिकोवप वडिलांक मान दिवचो, वडिलांक रेस्पेद दिवचो, वडिलांचें आयकुचें, वडिलांक मानान लेखचीं. पाय बाय कशीं, शापाय शामाय कशीं तांकां आदार दिवचो. ही आमची मुल्यां. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो समाज आमी सुदरलो म्हणटा आनी ह्या सुदारपान आमची मुळांय आमी विसरल्या आनी मुल्याय आमी विसरल्या. आमची मुळां आमी विसरल्या. कित्याक आयच्या काळार सगळे नवेपण दिवस सोदना फुडें आमकां त्या ल्हान घराची वाज आयली. आमकां त्या आदल्या न्हेसणाची वाज आयली. आमकां त्या आदल्या जेवणाची वाज आयली. आमची मुल्यां पळोवंक गेल्यार आयज आमची भुरगीं शिकतात आनी तूं मांयक सांगता, तुवें सांगची गरज ना, हांव जाणो, हांव शिकलां. आनी भाशेन जायते सांगूं येता, आमी जाणो, आमच्या भुरग्यांक आमकां म्हणटा पळय तें आमी जाणो. आमची मुळांय हाल्ल्यांत आनी आमची मुल्याय हाल्ल्यांत. आनी हाका लागून आमची गोंय हाल्लां, आमचें गोंय हाल्लां. तस मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी लांबदीक फॅमिलीची कथा आयकल्या. कोण भाशेन पवित्र पुस्तक दोळे मुखार दवरता, जेजूक नोदरेन धरून यो फॅमिली. कित्याक फॅमिली वरवीं, घोराब्या वरवीं आमचो फुडार कसो जाता हें आमकां पवित्र पुस्तकार ह्यो फॅमिली मेवता पळय तेन्ना आमकां गमता. बरें जिवीत जेता, चुकता, पडटा, वायट आदारता, पूण शेवट हे फॅमिलीन ह्या फॅमिलीच्या
इतिहासान जेजू जल्मता आनी जेजू हे सगळे इतिहास पवित्र कोत्ता देवाक मानता ते भाशेन मोगाच्या भाव भयणो आमी आमची मुळां आनी आमची मुल्यां आमच्या दोळ्या मुखार दवरीत जाल्यार हांवें पळयता कोण कोण भाशेन आमकां मार बसता पळय तो मुळां वाटेन आमची मुळां आमी विसरल्यांत आमी गोंयची सोबीत सुंदर गांवची आमचो देश काय बरो आख्ख्या संवसाराक कशें नांव गाजता पूण ताजी आमकां वाज आयल्या अर्दो लोक सोडून गेलो गोंय अर्दो लोकांन गोंय आखाताक विकलें गोंयची सोबिताय पिड्यार केली दोंगर दर्या न्हंयो पिड्यार केल्यो आमची मुळां ती मुल्यां आमचे घोराबे जंय मागणें ना जंय माय पायक देख ना माय पाय भुरग्यांक देख दिवंक नको ओ भुरगीं माय पायची देख आयकना आनी भाशेन आमच्या घोराब्यांनी मुल्यां काबार जायत वेता मोगाच्या भाव भयणो आज कितें भाशेन आमच्या गोंया पासत मागया आमच्या घोराब्या पासत मागया आमकां देवान बागेवंत फ्रांस शावियर फावो केलो व्हडलो बागेवंत इतलो व्हडलो की देवान ताची कूड कुसूंक दिवंक ना असलो बागेवंत जो आमकां उलो मारता आमचें गोंय सांबाळूंक ताची कूड पयसतना आयली आनी जायते दुसऱ्या गांवचे भाव भयणी अप्रोच करता ही कूड दुसऱ्या गांवांनी उरूंक जायना हाल्ली वाटेर व्हडे हांगातूय तेंगतालें गोंया पावलें आमच्या गांवांत रावची ताची उमेद आनी हाका लागून आमी जायती उद्गारीत आयल्यांत की बागेवंत फ्रांस शावेर आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हूण किते भाशेन मागया आमचे घोराबे सांबाळ म्हूण घोराब्यांनी देख माय पायन भुरग्यांक दिवची देख माय पायन आपलें जिवीत जिवचें आनी भुरग्यांनी माय पायक फावो तो मान रेस्पेद हे भाशेन आमचे घोराबे पवित्र घोराबे जावंक पावचे होच आवडो आज कितें भाशेन बागेवंत शावेराचे विणवणेन बापाक उबारुया